जुवांवा पोरमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. फिलिपाक नातानायल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें, मोयजेसाचे सुमुर्तींत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा, तो नाझरेतचो जेजू, जुजेचो पूत. नाथानायलान ताका म्हणलें, नाझरेतांतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजून नाथानायलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, हो पळयात एक खरो इस्रायली, ताचे सवें कसलेंच भासकोळपण ना. नाथानायलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडा तळा आसतना हांवें तुका देखलो. नाथानायलान ताका पोर्तिपाळ केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजिराच्या झाडा तळा देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय? ह्यावून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगता, सोर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात. सोम्याचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता.